सुभाष शिरोडकर, ONGCचे हेड आनी रेस्टॉल टीम आनी क्युरियस मायंड हांची पुराय टीम, ह्या दोगांयच्या खूब खूब अभिनंदन करता. Surrounding school, primary school specially from the Shiroda आनी साखळे हांगासर तांकां हाडून वेरियस आमी म्हणटा तश्यो रोबोटीक एक्टिविटीज किंवा तांकां स्टेम लॅब ह्यो एक्टिविटीज तांकां शिकयल्या, तांच्या मदीं त्यो करून घेतल्या, त्या बद्दल हांव खरोखरच क्युरियस मायंड हांचें खूब खूब मना पासून तांचें अभिनंदन करता. आनी ह्या एक्टिविटीज CSR under ONGCनी स्पॉन्सर केल्या म्हणून तांकांय बी हांव कॉंग्रेच्युलेट करता. आमी पळयता की भुरग्यांच्या हितून स्टेम लॅब ही काळाची गरज आसा. तांकां इनोवेशन आनी टॅक रिलेटेड हे सगळें आतां पासून जर समजपाक लागले जाल्यार इन फ्युचर अशा पद्दतीच्या नवीन इनोवेशन सेक्टरात वचपा खातीर तांकां एक आवड क्रिएट जातली. म्हाका खूब बरें दिसलें प्रायमरी स्टुडंट्स थर्ड आनी फोर्थ स्टँडर्डची म्हणजे जवळपास वर्किंग ऑफ the heart कशा पद्दतीन करता, विंड एनर्जी, सोलार एनर्जी हाजेर आज उलयता. म्हणून हे सगळें जर पळयत जाल्यार आमच्या भारताचें भविश्य आनी गोंयचें भविश्य हें उज्वल आसा. म्हणजे everything it is an tech related गोश्टी तांकां सातत्यान कळपाक लागलेल्यो आसा. क्युरियस मायंडान आनी एक बरी गजाल केल्या की अंदूची चवथ ही टॅक चवथ करपाचें जर ताणें ठरयलां, माटुलेक QR code दिवपाचो किंवा गणपती हो QR code आशिल्लो गणपती हे तेंच्यांनी लोकां मदीं हाडपाचो जो प्रयोग केला, हांव खरोखरूच तांचे मना पासून पुराय टिमीचें खूब खूब अभिनंदन करता. आनी अशाच पद्दतीन टॅक्नोलॉजी आसा ती आमी सगळ्या लोकां पर्यंत व्हरपाक शकता हें तेंच्यांनी करून एकदां प्रूव केलां. आमच्या साखळेंत हो कार्यक्रम ऑर्गनायज केला त्या बद्दल हांव दोनूय ऑर्गनायजेशनचें खूब खूब अभिनंदन करता.